बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तां कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज जुनाची 15 तारीख, सध्या काळाच्या 10व्या हप्त्याचो सोनवार. समातेवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू म्हणालो, पूर्वजांक सांगले तुम्ही ऐकला, सोपत घालून दिल्ले उतर मोडी नाका आणि सर्वेस्परा मुखार आन घालून बसयल्लें फारीक कर. पण हांव तुमकां सांगता, सोपत घालचोच न्ही. आकाशाच्या नांवान सोपत घाली नाकात, कित्याक देवाचें सिंहासन तें. भुमीच्यान सोपत घाली नाकात, कित्याक देवाच्या पायांची मणई ती. जेरुसलेमाच्या नांवान सोपत घाली नाकात, कित्याक व्हड रायाचें शहर तें. आणि तुझ्या मात्याच्या नांवांनी सोपत घाली नाका, कित्याक एकच एक केस धवो वा काळो करूंक तूं सकनाय. तुमचे उलोवणे जायजय वय वा न्हय, हाचे प्रासडीत कितेंय असल्यार तें देव सरातावन येता. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, केन्ना तुमी एका व्यक्तीक सवाल केल्लें आसा, कोणी व्यक्ती जावं पुरो, जावं घरांत वा भायर, आनी त्या सवालाक सारकी जाप दिनासतना त्या व्यक्तीन सुकारी मारूंक प्रयत्न केल्ल्याचो उडास आसा गी? वय वा न्हय म्हणच्या बदलाक ते सवाल आडावंक आनी थंय तावन सुकोवन घेवंक प्रयत्न केल्लो अनुभव आनी आपणे सांगचे सत म्हणून सांगूंक परत्यान आनी 4 फोटी मारिल्ल्यो उडास आसा गी? तुमकां कळीत आसा हो फोटी मारता म्हणून, जाल्यार परत्यान तो आपणे सांगचे सतच म्हणून दाखोवच्याक आनीक 4 फोटी मारचे. 1 फोट लिपयचे जाल्यार आनी 4 फोटी मारीचे पडटा. हाचे विशयंत पवित्र पुस्तकातच एक दाखलो आसा. कोणाचो दाखलो आनी कोणाचो? पेद्रोचो, आमचो पयलो पाप साहेब. तुय ताच्या शिसा मदलो एकलो म्हण ताचे लागीं विचारल्या वेळार तो कितें म्हणटा? तूं कितें उलयताय म्हण म्हाका कळीतच ना. तूं कितें उलयता आसाय? कोणा विशीं उलयता आसाय? आनी आपणें सांगलेलें सत म्हणून दाखोवच्याक तो आखरेक म्हणटा, म्हाका त्या मनशा विशीं कळीतच ना. तो कोण म्हणूनच म्हाका गोत्तो ना. आतां सवाल, आमकां सत सांगूंक कित्याक बें? आमकां सत सांगूंक कित्याक बें?
सत सांगल्यार परिणाम वाईट जाता म्हणून भेंगी, वा आपणाक कांय आपाय घडत म्हणून एका रितीचे इनसिक्युअर बोगाप, अभद्रतेचे बोगाप, वा सत सांगल्यार ताचे उपरांत येवंक आसचो परिणाम तो फुड करूंक आपणाच्यान जायना म्हणून एका रितीचे ल्हानपणाचें बोगाप, पळया पेद्रूच्या त्या नृत्याक विरुद्ध जावन जेजूचें नृत्य पळया. मार्काच्या वांजेलांत आमी वाचचे प्रमाणे 14व्या अध्यायांत जेजूक नित्य सभे मुखार हाडतात आनी तेन्ना श्रेष्ठ याजक जेजूक विचारता, तूं क्रिस्त सदैव देवाचो पूत वय? तूं क्रिस्त सदैव देवाचो पूत वय गी? जेजू कितें म्हणटा? वय, हांवूच तो. जेजू म्हणटा वय, हांवूच तो. आनी अशें सत सांगचे मुखांत्र जेजू कितें करता? ताच्या मरणा वारंटाक तो सायन घालता. म्हणजे वय हांवूच तो म्हूण सत सांगचे मुखांत्र ताका आपणाच्या वैरी हातीन समर्पिता. ताका कळीत आसलें वय म्हूण सांगलें जाल्यार कितें घडटलें गे म्हूण. ताचो परिणाम गत आसूनय जेजू म्हणटा वय, हांवूच तो. तर जेजू कित्याक साध्य जालें? पेद्रू कित्याक साध्य जावंक ना? जेजू बियाचेर जैत व्हरता. कितें म्हळ्यार ताणें आपणाकच देवाच्या हाती समर्पिल्लो आनी ताका कळीत आसलें की हांव देवाच्या हातान भद्र आसा. त्या देखून कोणें कितेंय केल्यार देवाच्या रक्षणेतावन म्हाका कोणाकी ओडणू घेवंक जावचें ना. आज आमी हें कित्याक उलयता आसा? हाच्या वांजेलांत जेजू सत उलोवचे विशयंत आमकां शिकयता आसा. तुमचें उलोवणें जाय जय वय वा न्हय हाचे प्रासडीत कितेंय आसल्यार तें देवसारातावन येता. आनी तुमच्यो फोटी लिपोवचे खातीर देवाचें नांव, बापायचें नांव, आवयचें नांव तकलेर हात दवरचें, तें नांव काडचें, हें नांव काडचें, थंय वचोन सांगता, हांगा वचोन सांगता, त्या देवाच्या नांवान ह्या देवाच्या नांवान सांगची गरज ना. येस वा नो ताच्या की दुसरें देवसारातावन येता. भोवन आनी भयणीनो, निमाण्या जेवणा वेळार पेद्रू म्हणालो, जेजू हांव तुजो पाटलाव करूंक न्हय, तुजे खातीर म्हजो प्राण अर्पूंक तरी तयार आसा. पूण कितें जालें उपरांत? जेजू आपणाकच आपणाच्या वैरी हाती समर्पिल्लेंच हाची उर्बा, हाचो स्पिरीत सगळो गुड्याक दावलो. आनी उपरांत पेद्रूक समजता की आपणाच्याच सक्तेन सत उलोवंक जायना. आनी केन्ना पेंतेकोस्ताच्या पवित्रोत्मो ताचेर आनी हेरांचेर देवोन आयलो की तो धैर्यान भरता आनी म्हणटा की तुमीच जेजूक जिवेशी मारलो आमच्या सोडवून दाराक. तर मग भोवन आनी भयणीनो, येदोळ म्हणसर भियोन आसुल्लो, सत उलोवंक फाटीं सरतलो हो पेद्रू आतां कशें सत उलोवंक लागलो, कशें धैर्यान भरलो? पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन. त्या देखून मग भोवन आनी भयणीनो, आमकांय सत उलोवंक थोडे फावटी कश्ट मारतात. आनी सत उलोवचे मुखांत्र
आमी फूड करूंक आसच्या त्या सन्निवेशाचें आमकां बेन दिसता. पूण केन्ना पवित्र आत्मो आमचे सांगाता आसा, केन्ना आमी पवित्र आत्मेच्या प्रेरणाक कान दिवन चलता आनी आसा तें आसा तशें सांगता, तेन्ना आमी भियोवचें ना. सैतान आमचे तें भे वमचे मुखांतर आमकां बंदीन दवरूंक प्रयत्न करता. पूण देवाचो आत्मो आमकां स्वतंत्र दिता, तो आमकां बंदीन दवरिना. तर मुखार भाऊ न्हू भयणीनो, सत उलोवन सुटका जोडिची जाल्यार जेजून सांगलेल्या प्रमाणे सत तुमकां सुटका दितले. तर तें सत उलयचें जाल्यार आनी त्या मुखांतर आमी सुटका जोडिची जाल्यार पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत आसचो गरजेचो. पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत आसचो गरजेचो म्हळ्यार तो आमचे थंय ना म्हूण न्हय, तो आमचे थंय आसा, तो आमचे लागीं उलयता, तो आमच्या अंतस्करणा मुखांतर आमकां कितें गरजेचें, कितें सत, कितें सारकें म्हूण तो आमकां दाखयता. आनी तेन्ना त्या ताळ्याक आमी कोणशाक लोटी नासतना त्या ताळ्या प्रमाणे जिवोवचें गरजेचें. आनी तेन्ना खंडीत जावन आमकां वय वा न्हय म्हणून सांगूंक साध्य जातलें. नातर आमी 1000 फोटी मारतले आनी फोटींच्या सुळींत शिरकोन वयतले. तर मुखार भोव न्हू भयणीनो, आज प्रत्येक जावन सत उलोवंक, सत राखूंक आनी सताचे आपोतसो जावंक मोरये मायेचो आदार कार्मेल सायबिणीचे नोवेन आमी मागता आसतना मागोवन घेवया. भोव न्हू भयणीनो, आयचें किर्तन देवाच्या लक्षणा विशयींत उलयता. देवाचें लक्षण कितें, देवाचो स्वभाव कितें, तो सगळोच कनवळो आनी दयाळ. तेंगे तो सगळोच कनवळो आनी दयाळ. सर्व तुजे अपराध तो बक्षिता, पिडेंक वखद दिता, फोंडांतलो जीव राखता. मोग आनी दया म्हणटात तसल्या फुलांच्या मुकुटान तो तुका नेटयता. हो जावन आसा देवाचो स्वभाव, हे जावन आसा देवाचें लक्षण. असल्या देवाक जोडलेलीं आमी निजाकी बागी. तर आतां हें कीर्तन आमी सांगता मागया. श्लोक. सर्वेस por सगलोस कनवाळो आनी दयाळ. सर्वेस पर सगलोस कनवाळो आनी दयाळ. आत्म्या म्हज्या सर्वेस पराक हरसी, जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस पराक हरसी आनी ताचे सर्व उपकार केदींच विसर नाका. सर्वेस पर सगलोस कनवाळो आनी दयाळ. तस सर्व तुजे अपराध बक्षिता, सक्कड पिडेंक वखद दिता. फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटात तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता. सर्वेस पर सगलोस कनवाळो आनी दयाळ. सर्वेस por सगलोस कनवाळो आनी दयाळ. राग करूंक सवकास काकुळतीन उदार. ताचो क्रोध सदांच उरता तसलो न्हय, वय तो सदां काळ राग धरन रावचो ना. सर्वेस पर सगलोस कनवाळो आनी दयाळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिणीचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. हे भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन
आनी तीर बरवशान तुजे सरशी आमी येतां आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतां. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या असराक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळा नासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतां. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन निबडिनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन जुलियाना मोंतेरो वामंजूर मंगळूर तावन, एडना लविटा डिसोजा कार्कळा नक्रे तावन, कॅरल रोड्रिगस अबुधाबी तावन, डियोन लेनविल पिरेरा अशोक नगर बेंगलोर तावन, लुइजा मुंबई आता दुबई तावन, विन्सेंट डिसोजा बेळमन आता मीरा रोड तावन,
जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मलीत याजक. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.